A 46-year-old man, Sushil Prabhudesai, who had been reported missing from Asolda, was found floating near the Zuari bridge on Monday. His two-wheeler and slippers were found abandoned near the bridge, raising concerns that he may have jumped into the river or possibly walked away from the scene on Sunday evening. असा असोल्डा आणि असोल्डा जो ब्रिज आसा ते ब्रिजाचेर हांगा पळोवंक शकता लोक जे जमलेले आसा हांगा खंय तरी एक मनीस जो सुशील प्रभुदेसाय म्हणून नावाचो तो खंय तरी आपले हांगा स्कूटर जी दवरून तशी तेजी चपलां दवरून खंय तरी गायब जाल्लो आसा मिसींग जाल्लो आसा आता हे लोक सगळे ताका सोदपाक लागून हे पुलार जमलेले आसा पूण आता तेणी वचून जो पूल आसा पळोवंक शकतात पूल जो आसा हेजे पयली केसीस भरपूर आसा सुसायड केल्ल्यो वयल्यान जम्प घेवन सुसायड केल्ल्यो त्या खातीर खंय तरी हे जे केपें पोलीस जे आसा हांगा येयल्ले आसा तांकां खंय तरी संशय येयल्लो आसा की चपलां हांगा दवरून गेल्ले स्कूटर आसा ते स्कूटरीक खंय तरी जे खावपाचें आसा तें सगळें बांदलेलें आसा आनी ताका टॉवराचे बी सगळे जे कार्ड आसा मोबायल सीम आसा तें बी ट्रेस करून पळयलें खंय तरी तोय बी हांगा लागींच दिसता सो खंय तरी संशय येता की खंय तरी हेणें पुलाक उडी मारली आसतली नाल्यार खंय तरी हांगच्यान चलत गेला आसतलो आतां हेजी खंय तरी जी केस आसा ही मिसींग केस जी आसा सद्याक केपें पोलिसांनी रजिस्टर केल्ली आसा आनी जी सोदाशोध आसा ह्या मनशाची ती खंय तरी चालू जाल्ली आसा आनी हांगा पळोवंक शकता हे लोकूय बी खंय तरी त्या मनशाक सोदपाक लागलेले आसा आतां पळोवपाची गोश्ट आसा की हो मनीस खरोच खंय गेला काय खंय तरी उदकाक हेणें उडी मारल्या हेजो फुडलो तपास जो आसा हे केपें पोलीस करतात हांगा आमरे ती चांदणी गेम जावन येताले हांगा सो हांगा फायर ब्रिगेड बी पयली एक बायक मेळ्ळी हांगा कळ्ळें तुका हो आमगे कुटुंबी भुरगो प्रभुदेसाय म्हणून सो आता डाऊट आसा तेणे अटेम्प्ट केला असो सो अजून काय कॉन्क्रीट मेळना आमकां पूण अशें चप्पल बी कितें हय चप्पल मेळ्ळें पळय चप्पल सायडीन आसता गेले म्हळ्यार कितल्याचो अशें अंदाज 5 सुमार सांजचे आनी अशें तेगे घरवाले बी येयल्ले घरवाले येयलेले पूण धाडले आमी तांकां ते मातशें हें जाता इमोशनल जाले मरे परत धाडले तांकां सगळे आनी कितें प्रॉब्लेम बी आसलेले मनशाक अजून तरी काय ना अजून काय ना कित्याक हांवें तांकां विचारलें कोणा बरोबर झगडी ना काय ना आनी तेगे बायकाचेर तेगे खावपा बिवपा हाडला सो पळोवया 50-50 आसा चान्सीस एखादी आसपाकूय शकता तो आता पोलीस हय पुलीस येवन मिसींग कंप्लेन दिल्या पुलीस स्टेशनाक PSI आसा आनी स्टाफ उदळच्यान आसा तेंगे हांगा फायर ब्रिगेड आसलेली फायर ब्रिगेड गेली आतां वचपाक मोबायल ट्रेस केला कितें म्हणटा हय मोबायल ट्रेस केलो टावर हांगा मेळटा लोकेशन हांगा मेळटा एक्झॅक्ट लोकेशन मेळना पूण ह्याच टावराचें लोकेशन मेळटा पूण खंय तरी केस रजिस्टर जाल्ले हय रजिस्टर जाल्ले मिसींग कंप्लेन केले On Monday morning, the body of Sushil Prabhudesai was retrieved from the Zuari river near the bridge by the fire and emergency services. Like, subscribe, and get notified.